मनोज बाब आयज क्रांती दिन तुका कितें सांगचें दिसता? सगळ्या गोंयकारांक गोंय क्रांती दिसाची मनोनीत परबी। ह्याच दिसा गोंयच्या मुक्तीच्या क्रांतीची ही सुरवात जाल्ली आनी तेका लागून हो आमचो क्रांती दीस। तेन्ना पोर्तुगीजा विरुद्ध आनी गोंय मुक्त करपाक लागून ही क्रांती सुरवात जाल्ली। आयज अशाच एका क्रांतीची सुरवात गोंयांक गरज आसा आनी आमी एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी, एज अ रेव्होल्युशनरी गोवन्स आमी ती क्रांती सुरवात केल्ली आसा। तेन्ना पोर्तुगीजा पासून मुक्त करपाची गरज आसली आनी आतां आमचें गोंय हे भायले जे एनर्जीज येतात, भायले जे कॅपिटलिस्ट येतात, भायले जे गोंय एक्सप्लॉयट करपाक जे लोक येतात तेंच्या पासून मुक्त करपाची गरज आसा। जे पॉलिटिकल पार्टीज आसा नाजाल्यार जे पॉलिटिकल लिडर्स आसा जे आपले सेल्फीश पॉलिटिकल करियराक लागून आयज जे गोंय काबार करपाक उठल्यात, गोंयचे जमनींचो डिलींग करपाक उठलात, गोंयची आयडेंटिटी काबार करपाक उठल्यात, तेंच्या पासून गोंयांक मुक्त करपाची आयज गरज आसा। सो ही क्रांती सुरवात आमी केल्ली आसा। आयज आमी हांगा मुद्दाम येयल्यात, आमचे जे फ्रिडम फायटर्स असले जे आमच्या गोंयांक लागून शहीद जाले, ज्यांच्यांनी आमकां एक मार्ग दाखयलो की केदी व्हडली शक्ती आसली जाल्यार ते शक्तीच्या विरोधान झगडपाक लागून फक्त काळीज जाय आनी ह्या गोंयचो मोग जाय। तेंच्याय कडेन तेन्ना पोर्तुगीजा इतली पावर नासली, पूण काळजान तो उजो आसलो, काळजान तो गोंयचो मोग आसलो आनी तेकाच लागून ते क्रांतीची सुरवात करपाक पावले आनी गोंय मुक्त करपाक पावले। सो तीच उर्बा, तोच उजो काळजान घेवन गोंय परत एकदां मुक्त करपाक लागून रेव्होल्युशनरी गोवन सज्जा। हेतून हांव सगळ्या गोंयकारां कडेन मागता की तुमी हेतून वांटेकार जाय, तुमचो साथ आमकां जाय, तुमचो वांगड आमकां जाय। तुमच्या वांगडान आनी तुमच्या साथीनूच आमचो जो एम आसा, आमचो जो ऑब्जेक्टीव आसा, गोंय परते एकदां मुक्त करपाचें, गोंय परते एकदां गोंयकारांक दिवपाचें, हें सफल जावपाक शकता अशें आमकां दिसता। देव बरें करूं।